भाव भयणीनो, हांव सिस्टर आयडा रोचा बागीव एलिसाचे पिलगोजींतले देव संदेशकार तुमकां नमन करता आनी साद्या काळाच्या दुसऱ्या आयताराचो हो ल्हानसो नियाळ तुमचे मुखार दवरता। एका तरणाट्याक अपसयोग जाल्ल्याची खबर आयकूंक आयली। अपसयोग जातूच सगल्याच्या मनान प्रश्न हो, कसलो अपसयोग, कसो जालो आनी आतां कितें केलां? अशें आसतनाय त्या तरणाट्याक भेटूंक आमी गेले। ताचे इश्ट ताचेशी आसले। ते अशें सांगताले, हो अपसयोग जालो आमचो इश्ट कानात मोबायलाचे इयरफोन घालून रस्त्या वेल्यान चलत वेतालो। रस्त्याचे कुशीक झाडां कापपाचो वावर चलतालो। म्युजीक आयकपान गुल आसलो। हो आमचो इश्ट थंयसरूच झाडां पोंदा बसता। दुसरे वाटेन आसले ताचे इश्ट ताका कुशीन राव म्हूण सांगतात। इतल्यान कातरलोल्या झाडाचो कांदो ह्या तरणाट्याचेर पडटा आनी तो बरोच घायल जाता। भावा भयणीनो, जिवितान स्थितीदान आसप, सोयरानार आसप आनी जागृतायेन जिवप भोव गरजेचें देखून जेजूय म्हणटा, सोरपा भाशेन चतूर आनी पारव्या भाशेन सादी जायात। स्थितीदान चलता ताका आमी शाणो म्हणटात। स्थितीत नासलोल्याक सोयर भयर जाल्लो मनीस म्हणटात। गोंयो नासलोलो मनीस म्हणटात। ताची गोत वासू सारकी। वासू आसल्यार आसूं, नासल्यार नासूं, वासूक पडोंक ना कोणाचें आनी कोणाक पडलां वासूचें। देव आमकां जायते पावटी जायत्या मनशां वरवीं जायते घोडितां वरवीं शिटकायता। बरी बूद दिवंक बरें तेंच करूंक आपयता। आयच्या पयल्या वाचपांतल्यान शमुएला भाशेन न्हिदून गूल जावंक न्हय, जिवितान चिटूक जावंक या। आयचो विशय आमकां जागी जावन देवाचो ताळो आयकूंक उलो करता। कसली जेम आमकां आयज येता ओ आयल्या काय? पयले सुवातेर आपणेपणाची। हांव मोजेत चिंत्ता, आपल्यापणाच्या ओ मोजेत सपनांनी हांव जेमींत आसां। जायते पावटी उठ्ठा म्हणसर सगळें सोंपता। कावळ्याची गजाल अशी, ते सदांच उपाशी कावळ्याक खंय वांटूक कळना आनी जायना। ते सगळेच चोंचावंक सोदता। ते आपुणू खायनात आनी दुसऱ्यांकूय खावंक दिनात। दुसरे सुवातेर नोसाय, राग, कुन्नाटकायेची जेम। एक कुल्ली वयर सोदता जाल्यार दुसरी कुल्ली तिका धरून ओडटा। राग, कुन्नाटकाय, नोसाय आमच्या दोळ्यांचेर काळी साय हाडटा आनी हातूंत आमी जेमेता। तिसरे सुवातेर पातकाची जेम। वायट चिंतपाचें, उलोवपाचें आनी करपाचें जायत्याचें हेंच काम। देखून जायत्यांक KBC कातोर भाजी कमिटी म्हणटा। तूं खंय पडटा? पयल्या वाचपान देव शमुएलाक उलो करता। ताची खबर मेळटा। शमुएल जेमेन गूल जाल्लो आसलो। एली ताका जेमेंतलो उठयता आनी अशें जागृत जावन शमुएल देवाचो ताळो आयकता। दुसऱ्या वाचपान कोरिंथकारान चिटीन बरोवन आमकां 3 सोतां उगडापे कोत्ता। पयले सोत आमची कूड सोम्याची, सोम्यान आकारलोली आनी माकलोली। दुसरे सोत आमची कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर। तिसरे सोत आमचे कुडीन देवाक महिमा दिवंक जाय। शुभ वर्तमानान जुआंव आनी आंद्रे आपूण जेजूशी येतात आनी दुसऱ्यांकूय जेजूशी हाडटात तें आमकां आयकूंक मेळटा। जुआंव बातिस्ट आपल्या शिसांक जेजूशी आपयता जाल्यार आंद्रे आपल्या भावाक। आमी आमकांच प्रश्न करुया, आमच्या बऱ्या चिंतना वरवीं, बऱ्या उलोवपा वरवीं आनी सेवा साकरेच्या कोन्नांतल्यान कितल्यांक जेजूशी पावयल्यान?